बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित यासकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 10 तारीख. सुम्याच्या कष्टांचो वा पाशवांचो आयतार. आम्ही चलत्या भाशेंत ताळयांचो आयतार म्हणून आपयता. आयचो दीस जागतीक होमिओपॅथी दिवस जावन आसा. त्या सांगता कानोसाची सा मगदलेन हिचो उडास आमी काडटा. मार्चच्या 1 तारखेर 1774 इस्वेंत इटलींत जल्मली ती एप्रिलाच्या 10 तारखेर 1835 इस्वेंत वेनिसियांत अंतरता. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे आज ताळयांचो आयतार. सुम्याच्या कष्टांचो वा पाशावांचो आयतार. ताळयो बेंजार करता आसतना थंयसर एक वांजेल आसा आनी तो वांजेल लुकाच्या वांजेलांतावन घेतला ह्या वर्सा. अध्याय 19 वळी 20 आनी 8 तावन 40 पर्यंत. पुरुषावार इगर्जेक आयिल्ले उपरांत थंयसर मिसाचें बलिदान चलता आनी थंयसर हर्शेचें बरीच 2 वाचपां, एक किर्तन आनी वांजेल आसा. आनी तो वांजेल जावन आसा सुम्याचो पाशांव. ह्या वर्सा लुकान बरयल्ल्या वांजेलांतलो पाशांव आमी वाचतले. लुकाचो वांजेल अध्याय 20 आनी 2 वळी 14 तावन अध्याय 20 आनी 3 वळी 50 आनी 6 पर्यंत. चीत दिवन आतां हो पाशांव आमी आयकुया. लुका परबने आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टा मरणाची चरित्रा. वेळ लागी पावतस तो जेवणाक बसलो आणि ताचे सभेन धर्मदूती बसले. तो तांचे लागीं म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसचे आदीं हें पास्काचें जेवण तुमचे सांगता जेवचे म्हूण हांव भोव सड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें, ही घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज्य येता पर्यंत दाका रोस हांव आनीक पियेवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची. हें म्हज्या उगडासाक करा. तशेंच जेवण जाताच काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रगतान थीर केल्लो नवो करार. तें रगत तुमचे पासत बरोवचें आसा. पूण पळया, म्हाका परदीन करतलो म्हजे सांगता ह्या मेजार आसा. मनशा पोत देवान थारायिल्ले प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ताका परदीन करतल्याची गत कितें म्हूण सांगची. अशें करतलो तांचे मदलो कोण जायत म्हणून शिस एकामेकाक विचारूंक लागले. तांचे मदें कोण श्रेश्ठ हे विशीं शिसा मदें तर्क उठले. तवळ जेजू तांकां सांगे लागलो, संवसारी राय आपल्या परजां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात. असो अधिकार चलयतल्यांक परोपकारी म्हणटात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं, अधिकारी म्हूण आसा तो सेवक जावं. सांगा म्हाका, ह्या दोगां मदें कोण व्हरतो? जेवणाक बसता तो की जेवण वाडून सेवा करता तो? जेवणाक बसता तो न्हय वे? तरी पूण हांव तुमचे मदें सेवा करतल्या सारको
आसा. तुमी ते म्हज्या कश्ट अनवरांनी म्हजे सांगाता रावलेले देखून जशें म्हज्या बापान म्हाका राजवडकेचे हक दिला तशें हांवें तुमकां तें दितां. तुमी म्हज्या राज्यांत म्हजे सांगाता बसून खातल्यात आनी पियेतल्यात. इस्रायलाच्या 12 कुळयांचें पालन करूंक नित्य ह्या सानांचेर बसतल्यात. सिमांव पळय, गोव चाळणेर घालून चाळले बरी तुमकां सक्तांक चाळोवंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ धंडळ जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. आनी तूं पाटी परतल्या उपरांत तुज्या भावांक थीर कर. पेद्रून जाप दिली. सोम्या, तुजे सांगाता बंदींत वसूंक आनी मरूंक सयत हांव तयार आसां. जेजून ताका म्हळें, पेद्रो, हांव तुका सांगतां, तूं म्हाका वळखनाय म्हूण 3 फावटी तूं बासता पर्यान आज कोंबो 7 घालचो ना. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, पयनाक चिरी बोती वा वोंडो नासतना हांवें धाडल्या वेळार तुमकां कांय कोणी उणें पडलें. तांणी जाप दिली. कांय ना. जेजू तांकां म्हणालो, पूण आतां जाचे लागीं चिरी आसा तो ती घेवं, तशेंच बोती घेवं, आनी जाचे लागीं तालवार ना तो आपलो दोगलो विकून पुणी एक मोलाक घेवं. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, खोट्या सांगाता ताका लेखलो अशें आसा ते पवित्र पुस्तकाची सांगणी म्हजे थंय जारी जायजय. वय, म्हजे विशांत कितें सकड बरोवन आसा तें खरें जावन येता. आनी ते म्हणाले. सोम्या, पळय, हांगा 2 तलवारी आसात. ताणें तांकां म्हळें. तितलें पुरो. जेजू आतां भायर सरन आपल्या सवये प्रमाणे ओलिवे दोंगरा गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडयवेत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंबयेचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो. बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही खास म्हजे थावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. तवळ सर्गींतोन एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीक चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्त्याच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसासाशी फाटीं आयलो. ते खंतीन न्हिदून पडले. ताणें देखलें तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. तो अशें उलोवन आसतनाच थंय पावलो एक लोकांचो मोव. जुदास नांवाचो भारांतलो एकलो तांच्या मुखल्यान वाट व्हरून वेतलो. तो जेजूचो उमो घेवचे खातीर ताचे साश्शीन गेलो. जेजून ताका म्हळें, जुदासा, उमो घेवन मनशा पोताक तूं परदेन करताय मो? तवळ तांचे भोवती आसल्यानी कितें घडटलें म्हूण समजून ताचे लागीं विचारलें. सोम्या, आमी तलवार काडची? तितले मनशे भितर तांच्या मदल्या एकल्यान श्रेष्ठ याजकाच्या एका नौकराक तालवार मारून ताचो कान उजवो कान कापलो. तितल्या जेजून जाप दिवन म्हळें, सोडा तांकां, तांचें काम ते करूं दी. उपरांत ताणें ताचो कान आपटून ताका गूण केलो. आपणा धरूंक आयिल्ल्या प्रधान याजकांक आनी देवाळ राखवाल्यांच्या अधिपती आनी मातबऱ्या कुशीन घुंवून जेजू म्हणालो, एका चोराक धरूंक आयिल्ले बरी तालवारी आनी दांडो तोणखे घेवन तुमी आयल्यात मो? सदांच हांव देवाळांत आसतालो तरी तुमी म्हजेर हात घालो ना. पूण ही घडी तुमची आनी पदवी अनखराची. उपरांत तांणी जेजूक धरून श्रेष्ठ याजकाच्या घरा व्हेलो. पेद्रो पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान गेलो. आंगणा मदेंच आकटें घालून भोंवतणी ते बसून आसतना तांचे मदेगाद पेद्रोय वचून बसलो. उज्याच्या उजवाडान आकट्या साशी बसून आशिल्ले पेद्रो कोण एकले साकरणेन देखलो आनी ताका बरो करून पळोवन ती म्हणाली, होय, तांचे सांगाता आसतलो.
पूण ताणें नाकारून म्हळें. स्त्रिये हांव ताका वळखच ना. थोड्या वेळा उपरांत आन्नेकल्यान ताका पळयलो आनी म्हळें. तुवें तांचे मदलो एकलो. पेद्रून जाप दिली. आलेया हांव न्हय. उपरांत चडून 1 वरा उपरांत आन्नेकलो बसून म्हणूं लागलो. खंडीत जावन ओ तांचे सांगाता आसतलो, कित्याक ओ एक गलिलेकार. पूण पेद्रू म्हणालो. आलेया तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. आनी तेच घडये तो उलोवन आसतनाच कोंब्यान साद घालो. तवळ सोम्यान फाटी घेवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली. आज कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय. सोम्याच्या ह्या उतरांचो पेद्रू उगडास आयलो आनी भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो. जेजूचो पाराव कर आसल्यांनी ताची केळकुळां केली आनी ताका मारलो. ताच्या दोळ्यांक वस्तूर बांदून ताचे लागीं तांणी विचारलें. तुका मरलोलो कोण म्हूण प्रावात करून सांग पळया. आनी ते ताका अकमनाचे एर जायतीं उतरां उलयताले. दीस उजवाडटस दुदेवाचे मातबारी, प्रधान याजक आनी शास्त्री सांगाता मेळ्ळे आनी जेजूक आपले सभे उजेर हाडून आयले. तांणी तांकां विचारलें. तूं क्रिस्त वयस जाल्यार सांग आमकां. जेजून जाप दिली. हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका सतमनचे नात, आनी हांव तुमकां सवाल करीन जाल्यार तुमी म्हाका जापय दिवचे नात. ह्या फुडां मनशा पोत सर पुर्विदा देवाचे उजवेशी बसून आसतलो. तवळ तांणी समेस्तांनी ताका विचारलें. तर तूं देवाचो पूत? जेजून तांकां जाप दिली. हांव म्हूण तुमींच सांगलें. ते म्हणाले. आनीक साक्षांची आमकां गरज कितें? आमीच ताच्या तोंडांतलें आयकलें न्हय. तितल्यार ती सगळी सभा उठली आनी ताका तांणी पिलाता मुखार व्हेलो आनी ताचे फिर्याद मानून ते म्हणाले. आनी आमचे परजेक उपरायतना सजर चक्रवर्तीक खंडान दिवंक आडयतना आनी आपूण क्रिस्त एक राय म्हणटना आमी ताका धरला. पिलातान जेजूक विचारलें. तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिली. तें तुमच सांगताय. तवळ पिलातान प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या जम्याक म्हळें. म्हाका ह्या मनशा थंय कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण ते आनेकी चड दांबून म्हणाले. आपले शिकवणेन जुदेच्या सगळ्या लोकांक तो उसांबळ करता. गलिल्यान सुरू करून हांगा पर्यंत ताची चलवल पावल्या. गलिलिया म्हणलें तें आयकून पिलातान तांचे लागीं विचारलें. ओ मनीस गलिल्या गारवे? आनी तो हेरोदीच्या अधिकाराखाल पडटा म्हूण तांकां कळीत जातच ताणें ताका हेरोदीसाशी धाडलो. हेरोद त्या दिसांनी जेरुजालेमांत आसलो. जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव चड संतोश जालो. ताचे विशयांत ताणें जायतें आयकलें देखून जायतो काळ तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केल्लें एकबुणी आसारी आपूण पळयतालो म्हणल्यार बरवशान तो आसलो. ताणें जेजूक साबार आनी सवालां केलीं पूण ताणें एकी जाप दिली ना. प्रधान याजक आनी शास्त्री मुखार येवन कठिणायेन ताचेर गुन्यांव मांडटाले. शेकी हेरोदीन आपल्या शिपाया सभे मेळून ताची केळकुळां केली. अपमान करचे खातीर ताका धवो दोगलो न्हेसून ताका पिलाताची फाटीं हाडलो. तवळ पर्यान एकामेका दुस्मान म्हूण आसले पिलात आनी हेरोद त्या दिसांतावन परत्यान इश्ट जाले. पिलातान आतां प्रधान याजकांक, मातबऱ्यांक आनी लोकांक सांगात आपूण तांचे लागीं म्हळें. ओ मनीस लोकां उपरावटोंक लायता म्हूण सांगून हाका तुमी म्हजे सरशीन हाडला. पूण पळया, हांवें तुमचे मुखारच ताची तणकी केली. तरी पूण तुमी ताजेर मांडलेल्या फिर्यादी विशयेन ताजे ते म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदीकय मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचे सरशी फाटीं धाडला. तर मोन फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें केलें ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडटां. पूण त्या सगळ्या जम्यान बोब मारून म्हळें. हाका काडा, बराबासाक आमकां सोडून दी. शहरांत आनी उठयलें काटकायेक आनी केल्ले कुणयेक लागून हाका बंदेंत घाल्लो. पिलात जेजूक सोडिजे म्हणल्यार इराद्यान परत्यान जम्या लागीं उलयलो. पूण ते कुर्सय ताका म्हणून बोबाट मारूंक लागले. तिसरे फावटी पिलात तांचे लागीं म्हणालो. ताणें कितें अन्याय केला? मरणाची शिक्षा फावो तसो गुन्यांव ताजे ते म्हाका मेळना. देखून ताका हाजेर बदल मारून हांव ताका सुडका दितां. पूण ते आनीकी ताळो पिंजून ताका कुर्सार मारजे म्हूण उपराट्यो बोबे घालूंक लागले. आनी क्रमेन तांचें हट्ट जिखलें. तांणी मागलें परमानेंस करीजे म्हूण पिलातान हुकूम दिली. खून आनी कटकाये केल्ल्याक
तांच्या अपेक्षे प्रमाणे ताणें सोडून दिलो आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांच्या अधीन केलो. जेजू घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमांव नांवाचो नाडा गेल्लो ते वाटेन फाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या कांदार तो दिलो. व्हड एक लोकांचो मोग जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विलाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवोवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या धुवानो, म्हजे पासत रडनाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसव जावंक नातल्यो आनी पावनो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागेसय. तवळ ते पर्वतांक म्हणटले, आमचेर पडा, आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत? जेजू सांगाता दोग अपराध्यांकी ताणें जिबेशी मारूंक व्हेलें. खट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक ताणें कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एक एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा, तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. उपरांत सोडती घालून ताची अंग वस्तू तांणी आपणा मदें वांटेकन घेतली. लोक लागसर रावन पळयत आसलो. तांचे मुखांड तांकां खिणून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केलें. ओ देवसो क्रिस्त विंचतलो वयत जाल्यार तो आपणाक बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले आनी ते ताचे वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले, तूं जुदो वंसो आयज जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर ओ जुदे वचो राय ही उतरां बरोवन घाल्ली. उमकळयल्या अपराधे मदलो एकलो ताची निंदा करन म्हणालो, तूं क्रिस्त वयत जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोंक लागलो, तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे? आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्या फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनी कसली सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राजपदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. इतल्यार सुमार 2 जावंक पावलो आनी 3 वरां पर्यान सुर्याक धांपून पडलें आनी सगळ्या गांवार खाळोक पडलो. देवळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हणलें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. सरांनी दिंबी घालची. उबे रावया. घडले तें पळयोवन शेतापती देवाक ओगलाप दिवन म्हणालो, निजायकी ओ मनीस एक निरपराधी. ही दिश्ट देखूंक जमो जाल्लो लोक घडलें तें पळयोवन आपली हर्दी बुडोवन घरा फाटी गेलो. जेजूचे वळखीचे समेस्त आनी गलिले तावन ताचो फाटलो करून आयिल्ल्यो स्त्रियो पयस उबे रावन ह्यो संगती पळयोवन आसल्यो. आतां जुदेयाच्या अरिमथेयाच्या शारांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. तो एक बरो आनी नितीवन मनीस. देवाच्या राजाच्या येण्याची तोय वाट पळयोवन आसलो. जुदेवाचे सनेद्रीन सभेचो सांदो तो, पूण सभेच्या तीर्पाक आनी कामाक ताणें कबलत दिवंक ना. ताणें पिलाताची वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती कुर्सा वयली सकला देवयली आनी येदोळ पर्यान कोणाकच दवरूंक नातल्या तसल्या कटपांत पोकरलेल्या पोंडांत निकेपिली. तो दीस शुक्रार म्हणजे तयार असो दीस आनी सब्बात सुरू जावंक थोडोसो वेळ आसलो म्हणीत. गलिले थावन जेजूचो फाटलो करून आयिल्ल्यो स्त्रियो ताचे सांगाता गेल्यो. ताची समाधी आनी ताका निकेपिल्ली रीत आनी सत्रायन पळयली. उपरांत घरा वचून
सुगंध द्रव्या आणि मागची तेला तयार केली आणि सब्बात दिसा कायद्या प्रमाणे ताने विषय घेतलो. भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत हप्तो सुरू करता. आनी हो हप्तो निजायकी भाग्यवंत, कित्याक आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची सतां आमी संपूर्ण रितीन समजून नियाळन ध्यान करून जेजू क्रिस्ताच्या त्या पास्काच्या गोठांत वांटलेली जावंक आनी अशें भाग्यवंत जावंक पयस आमकां आपयता. पास्काचो गोठ म्हणजे कितें? जेजू क्रिस्ताचे कश्ट, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जीवनपण, ह्यो 3 संगती. 2 भाग, ह्या 2 गणितां आज आमी समरमता. पयलें जेजूचो जेरुजलेमाक जैतवंत प्रवेश, ट्रायम्फल एंट्री इंटू जेरुजलेम, आनी उपरांत आमकां पयस भगेन हप्तो बऱ्या तरेन सुरू करूंक सोम्याच्या कश्टांचो इतिहास वा चरित्र आमकां वाचूंक आनी नियाळ करूंक आपण दिता. पयल्या गणिता विशयांत एक संगत. जेजूक राय करूंक लोकां कशी आसली आनी जेजूक ते राय करून जेरुजलेमाक आपण व्हरतात. जेजूक राय जावंक कशी ना. राय केदाळे घोड्याच्या पाठीर बसून वेता, पूण जेजून कितें सांगलें? वसा एका हळ्ळेक थंयसर तुमकां एक गाडाव आनी ताचे सांगता एक शिंगरू आसतलें, तांकां सोडा आनी हाडा म्हूण. राय घोड्याच्या पाठीर बसून वेता आनी राय घोड्याच्या पाठीर बसून येता आसतना ताचो अर्थ तो झुजाक वेता म्हणून अर्थ. जर जाय गाडवाच्या ह्या खात्याच्या पाठीर बसून वेता, तो शांती करूंक आयला म्हणून ताचो अर्थ. तर जेजू कसलो राय? झुजाक येवचो राय न्हय, तो शांतीचो राय, शांती करूंक समाधान दिवंक येवचो राय. हें पयलें सत ताचे तर आमी समजता. पूण हातूं एक विशेशता कितें म्हूण सांगल्यार, गाडाव खात्तें. आतां आमी तेचे चिल्लर संगत म्हणून सांगूंक बरो, खात्तें न्ही तें, गाडाव न्ही म्हणून. पूण तो वच्या वेळार एका मनशा लागीं एक गाडाव वा खात्तें आसलें जाल्यार आयच्या काळाक सरी करता आसतना तो एक व्हडलो ग्रेस्त मनीस. म्हणजे एक गाडाव वा खात्तें आतांच्या काळाच्या 3 वाहनांक सरी करिया, 3 वाहनांक समा. कित्याक? गाडवाचेर बसून पॉयंट करीत, तर आयच्या काळाचे पॉयंट करचें एक वाहन, बस या कार म्हणया, एकल्या लोकां बशें कार म्हणया. दुसरें, गाडवाच्या पाठीचेर जायतो वजन घालताले, त्या देखून आतांच्या काळाची एक लॉरी वा ट्रॅक्टर म्हणया. आनी तिसरें, गाडवाक खोसूंक उपकारताले, त्या देखून आतांच्या काळाचे एक टिल्लर. म्हणजे एक कार, एक टिल्लर, एक लॉरी वा ट्रॅक्टर असलो मनीस, ग्रेस्त मनीस न्ही, 3 वाहन आसलो, तशें एक खात्तें आसलो मनीस. आनी तें सोडून हाडात म्हणटा आसतना ताचें तें आसलें व्हडली ग्रेस्त कांयच ताची उमटून येयल्लें बरी जालें. आनी ताका कित्याक तो सोडटात म्हणून विचारल्यार, सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगा. तितलें सुलाभ गे तें. आनी तशेंच ते करता, सोडून व्हरतात. सोम्याक ताची गरज आसा आनी तो मनीस आडायना, कुशेन ताका व्हरूंक सोडतात. आनी एका सुवातेकारा प्रमाणे उपरांत आमी वाचता, उपरांत तो पाटी दितलो म्हूण, पाटी दिता म्हूण कितें जावं, पूण ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. ताचें खात्तें, ताचें गांवडा ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. म्हणजे ताचे कडेन आसली लॉरी, कार, ट्रॅक्टर वा टिल्लर व्हरूंक सोडलें सगळें. ताचें म्हणलें आस्त बदीक, ताचें म्हणलें ताका जाय आसलें, ताच्या जिविताक चड गरजेचें, अती गरजेचें, दिसपडतो ग्रास सोडून उपकारचें, तें ताणें सोडून दिलें, त्याग केलो न्हय गे. तर आज तुका आनी म्हाका जेजू काल विचारता, तुजें खात्तें, तुजें गाडाव म्हाका दी. तर तुज्या गाडवाचें नांव कितें? तुज्या खात्याचें नांव कितें? नेम या डॉंकी. म्हळ्यार तुका आतां चड मोगाचें, गरजेचें, म्हाका जायत तें नासतना म्हाका जिवंक जायना, म्हाका जायत तें म्हणचें कालें आसा गे. तें सोमी म्हणटा, म्हाका ताची गरज आसा, तें म्हाका दी.
जर हांव खंयच्या व्यक्तीक लबदोन रावलां आनी त्या व्यक्तीक हांवें सोडी जाय त्या करजे म्हूण जेजू येता गी त्या करूंक आसा. घोव बायलेंक सोडचें, आवय बापायक सोडचें त्या कसो तसो अर्थ न्हय. दुसरें खंयच्या एका वस्तूक संगतीक हांव अति लबदोन रावलां गी सोमी जाता त्या म्हाका दी. अशें खंयचेंय तसलें आसलें या अन्यायान अनितीन जें कितें आतां बऱ्याक पडच्यो वस्तू त्या करूंक सोमी आपयता आसतना जें कितें हांव खंयचें अनितीन अन्यायान वायट कितें करून आसा जाल्यार तें सोडून की म्हाका आपयता पडना. त्या देखून म्हजें खातें बरें खातें गी खोटें खातें गी तें तुवें आनी हांवें पळोवंक जाय. कितें सोमी म्हजी तावन विचारता. खंयचेय बऱ्याक चड हांव लबदोन रावलां तें वायट न्हय, पूण ताचे वरवीं तुज्या बायले वरवीं, तुज्या घोवा वरवीं, तुज्या इश्टा वरवीं, तुज्या इश्टिणी वरवीं, तुज्या भुरग्यां वरवीं, तुज्या आवय वरवीं म्हजो इल्लो चड मोग कर. म्हजो इल्लो चड मोग कर म्हळ्यार तांकां खेंडून म्हणून न्हय, तांचे मुखांतर तुवें आनीकय चड म्हजे थंय लागीं येवंक जाय म्हणून तसलो एक त्याग करूंक. तशें तुज्या गाडवाक म्हाका दे म्हूण सोमी विचारता पडना. वा आनी एका रितीन आमकां स्पश्ट समजता जें कितें तूं करना जाय जावं तें आमाल पियेवणें, वायट संवय या खंयचेय अक्रम अनितीन अन्यान करचें कितें आसा तें हांवें करूंक नजो तें आमकां समजता. तें सोडू तें म्हाका दी, तूं बरो जा, तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटा पडना सोमी. हें खंयचें म्हणलें हर एकल्यान तें लेखून घेवंक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी आनी भुरग्यांनो. हो पयलो विशय. दुसरो विशय लांब वयना, पूण आज कित्या सोमी पवित्र सभा आमकां पाशावाचो नियाळ करूंक आपोवन दिता. हांगासर इगर्जेंत वांजिलाच्या ज्या वचपा वेळार कित्या म्हूण सांगल्यार बागेंत हप्तो आमी बागेंतपणी करसूंच्याक ताचो पाशाव आयच्या सुरूच्या दिसाच आमी मोतीक हाडचो नियाळ करून सुरू करचें अशें बागेंत हप्त्यांत परत आनी परत सोम्याचे कश्ट मरण नियाळन पुन्हा जोनपणाच्या येवच्या जावच्या पास्काच्या फास्तांत संतोशान वांटली जावच्याक आमकां दूख हाडूंक न्हय, आमकां बेजार करूंक न्हय, पूण आमी बऱ्या रितीन आत्मीक रितीन बऱ्या तरान तयार जावच्याक. त्या देखून 1, 2, 3 सवालां हांव विचारतां आनी 3 सवालांचेर आमी मोठ्यान मौनपणी मागीर ध्यान करचें. देखून पयलें जेजू जेरुजलेमाक भितर सरता आसतना आज आमी आयकुना तरी जेजू रडलो. हांव शांती हाडून आयलो पूण तूं शांती तुवें तिरस्कार केली न्हय गे. एका कोंबयेन ताच्या पिलांक पाकड्या भितर हाडूंक प्रयत्न केले बरी, हांवें प्रयत्न केले, तुवें तें घेतलें, तुवें स्विकार केलें न्हय गे. आज जेजू तुका आनी म्हाका तुजें आनी म्हजें जिवीत पळोवन रडता गे. परतून परतून हांव तुजे लागीं आयलो, तुवें म्हाका तिरस्कार केलो म्हणटा गे. हे एक सवाल आमी विचारयेत न्हय. आतांच नियाळाक सगळे हप्त्यान नियाळ करयेत. दुसरें शांतीच्या रस्त्यान चल, तुका हांव शांती दिता म्हणून जेजून सांगलें. हांवें शांतीचो व्यक्ती जावंक प्रयत्न केला गी वाक्य दाळे झगड्याक लढायेक कारण जालां. सुवातेन आनी कडेन वाचता हांव जेजू थंयसर येता आसतना जेजू येता आसतना एक रोक अंजुराचो रोक फळ दिवन ताका भूक लागली, खातान उडय म्हणून जेजून म्हणलें आनी अंजुराच्या रोखाचेर शिराप घाल्लो आनी दुसऱ्या दिसा तो रोग सगळो भावोन गेल्लो, मोरोंक लागलो. आमकां उडासा तसलो फळ दिनातलो अंजुरां वा बरीं फळां दिनातलो रोग वा जडगी हांव बरें क्रिस्तांव जिवीत जियेन आसतना जेजू तावन बेसांव घेवच्या बदलाक जेजू तावन शिराप तो दिना, रोखाक दिल्लो म्हणून म्हाकाय वा तुका दिना, पूण ताचे तावन बेसांव संतोशान जोडून घालच्या बदलाक जेजू तावन दूख बेजाराय ओसाची तसली उतरां म्हाका मेळटात गी. तिसरें तो लोक या लितूच्या पयल्या वांट्यान आमी जय जय देवरीच्या पुताक सदैव सोमेच्या नांव येता ताका जय जय म्हणून जयकार केले, होसाना म्हळें. तो लोक 2-3 दिसा उपरांत निमाणे शुक्रारा कुर्साय ताका खाड ताका म्हणालो. मनशाच्या जिवितांतले ह्या व्यक्तीतले 2 वांटे न्हय गी हे. एक पटी आमी एका व्यक्तीक बऱ्या तरान वयर दवरून ताका बरो प्रोत्साह दिवन उल्हासून सपोर्ट करता आनी त्याच मनशाक फाटल्यान थोडे पटी आमच्या उतरांनी चिन्नांनी बोगणांनी सुरी घालता. सकाळ आमी करता म्हूण न्हय करता गी
म्हणून एक विसारूंक नियाळूंक हो एक अवकाश मुखल्यान बरेंच करता म्हण दाखोवन फाटल्यान अन्यायस आनी एकल्याचें नांव सुपाड करन ताणें जियेंतलें बरेंच करन ताचें सगळें निसंतान जावचें बरी खंयच्या रितीन आमी करता मागीर पण जेजूक ताणें तशें केलें राया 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 म्हणून आतां आमकां बाराबासाक सोडून सोर आमकां दी वो नितीवन मनीस वचून दी आमच्या वाटेक तो हाड आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात ती म्हजीं केळकुळां करतात. वोंट वळायतात, तकली दलयतात. सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसलो न्हय वे. आतां तोस्स ताका निवारून दी. जर ताचो ताका मोग आसा तर तोस्स ताका सुटका दिवन दी अशें ती म्हणटात. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. वय सुण्यांनी म्हाका वेडो घालो. खोट्या मनशांनी म्हजेर धाड घाल्या. तांणी पापसिल्यात म्हजे हात आनी म्हजे पाय. सकट म्हजीं हाडां हांवेंच मेजयेत. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या आंग वस्त्राक सुर्तीगल आसात आनी कोणाक कितें मेळटा म्हूण राखून आसात. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजे तावन पयस रावनाका. म्हज्या आदारा तुर्तान म्हजे कुमकेक ये. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या बावंडा मदें तुजें नांव हांव वर्णितलो. तांचे जमतेंत तुजी कीर्त गायतलो. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताची स्तुती करा. जाकोबाच्या संततेच्यानो ताची महिमा नावाडा. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो ताचें वंदन करा. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जिग्नेश सोलंकी आनी फादर मायकल मॉरिस दोगांय कर्मेलीत. स्टेशा फर्नांडीस दुबायता. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन आलियस चाको न्यूयॉर्क टावन आनी देवदीन जोझफ मिरांदा मूडबिद्री मंगळूर टावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भोव न्हू बडिनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर बागेवंत हप्त्यांत 40 वरांचे निरंतर सक्रामेंताचे आराधन मांडून हाडलां. ते आराधन एप्रिलाच्या 11 तारखेर म्हणजे फाल्यां सोमारा दीस सकाळी 5 वरार सुरवात जाता. त्या उपरांत एप्रिलाच्या 12 तारखेर म्हणजे मंगळारा सांजेर 10 वरार सोंपता. एप्रिलाच्या 11 तारखेर सोमारा 5 वरार सुरू जाल्लें आराधन दुसरे दिसा 10 वरार पवित्र मिसाच्या बलिदाना सांगता सोंपता. त्या देखून तुमकां खंयच्या वेळार पावट मेळटा त्या प्रमाणे तुमी येवन ह्या आराधनांत भाग घेवंक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. प्रत्येक जावन तुमच्या मागण्याचो एक आदार आमी आशेता. तुमकां कळीत आसा आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिता. हांतलें एक जोडें घोव आनी बायल दोगांय दोळे दिसनांत 3 दिसां आदीं ती मारोग देंवन आड उतरत आसतना एका बस्सान येवन हांगा बेंगळुरांत तांकां मारलें आनी दोगांकी घाय जालो. पूण तांतली स्त्री तकलेक मार जावन
येदोळी कोमांत आसा. कालच्या दिसा वचून हांव पळोवन आयलो. त्या देखून तुमची मागण्याची तिका गरज आसा ती ICUंत आसा. तांकां तांची म्हणली कोणूच नात, ती दोगां सोडल्यार दुसरीं कोणूय नात. त्या देखून तिका मोत येवचे खातीर, बरी भलायकी बेगीनच फावो जावचे खातीर आमी तिचे बसत मागया. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो भाग्यवंत हप्तो आमी आशेतांव. तर फाल्यां परत मेळया मोग असो.